Good evening. आतां 4 वर पयलो चीफ मिनिस्टराक एक ईमेल धाडलो with the snapshot of the position of Marella Discovery, की बाबा ती गोंय क्रॉस करता म्हूण. घडये ती आतां एक 7:30 जालें आतां गोंया आनी 7:30 ती मार्याला डिस्कवरी गोवा कोस्ट क्रॉस करता. ती हाल तेंपार पावतली. आतां हो स्पेशली व्हिडिओ काडला कित्याक आतां एक लेटर चीफ मिनिस्टराक बी बरयल्या, मिस्टर नरेंद्र सावेकरा सीसी घायल्या आनी एनआरआय नोडल ऑफिसर एन्थनीकूय ताक सीसी मारल्या आनी पुनीत गोयल आयएएस ऑफिसर ताकाय सीसी मारल्या आनी चीफ सेक्रेटरीकूय सीसी मारल्या. सो the region is he message आनी ह्यो लेटऱ्यो फकत दोन बोटी लागून, एक कार्निका जेचेर 93 गोंयकार भुरगे आहाय आनी मारेला डिस्कवरी जी हाल देंपार म्हळ्यार बॉम्बे बॉम्बे एंकर घालतली, तेजे 65 गोंयकार भुरगे आहाय. सो टोटल 158 गोंयकार भुरगे हाल्यां बॉम्बे आसतले आनी ते सायन ऑफ मागताय. आतां our request through this letter जी धाडल्या, ती लेटरूय दाखयतलो. ती letter is to immediately discuss with the DG Shipping, with the Chief Minister of Maharashtra and create a green corridor. Green corridor to sign off 158 Goan seafarers. आणि तांकां ग्रीन कॉरिडोर म्हणजे सायन ऑफ जावन तांकां आनी हुंय भोंवडावपा गरज ना, हॉटलां बी क्वॉरंटायन करपाक. Give them special right through this green corridor. जे भाशेन महाराष्ट्रा चीफ मिनिस्टर तेंगे भुरग्यांक देंवयले कार्निका वयले आनी तांकां सायन ऑफ केले, ते भाशेन आमगे हे 158 भुरग्यांक देंवोवन ग्रीन कॉरिडोर म्हणजे sanitized throughout the process, you are making sure that there will be no contamination. आणि तांक फ्लायटीन जाल्यार फ्लायटीन हाडाय, ना जाल्यार बसीन जाल्यार बसीन हाडाय. Depends on how you all want to do it. Either you are sanitize a flight or you are sanitize a bus, म्हणजे direct they will go from the immigration process has to be done while they are on the ship. Passports B stamp करून पासपोर्ट्स येयल्यो पोतून हे भुरगे डायरेक्ट इधर फ्लायटीचे वयले तांकां बसिंगान ऑर डायरेक्ट बसिंगान तेंगे जेवणा कितें तें कोण सॅनिटायज बस कोण तेंक डायरेक्ट हिंगा गोंय पावयचे. So this is the only request now for our Chief Minister, कित्याक हें जरी तर आतां 158 बॉयजांक जर तर मॅनेज जायना की डायरेक्ट तेंक हाड हिंग गोंय हाड आनी तेंक गोंय 14 डेज क्वॉरंटायन आम करया, नो प्रॉब्लम. गोंय 14 डेज क्वॉरंटायन तेंक खंय जाय थिंग करया. आतां सांगपाक हें इन्फॉर्मेशन आज कित्याक सांगता, कार्निकाचेर 93 गोंयकार भुरगे आहाय आनी 93 भुरगे हुच हुच ते आज सांगता. 27 भुरगे नॉर्थ गोवाचे, म्हणजे नॉर्थ गोवा जितले कॉन्स्टिट्युएन्सी आहाय तितूंतले 27 भुरगे आहाय आनी उलय ते तुगेले 66 भुरगे साऊथ गोवाचे आहाय. एमएलए सगले कॉन्स्टिट्युएन्सी एमएलए, आज तुम जर तरी प्रेशर घायनाय ह्या भुरग्यांक हाल देंवोन गोंय पावोवपाक जाल्यार मागीर तुमगे फ्युचर कितें तुमचें आहाय. आतां हांव सांगता कित्याक एमएलए कोडपाक आल्दोना तीग जाण भुरगे आहाय, बेती नॉर्थ गोवा एकलो भुरगो आहा, कारांजाली एकलो भुरगो आहा, चिंबेल एकलो भुरगो आहा, कोर्लीम एकलो भुरगो आहा, म्हापसा दोग जाण भुरगे आहाय, ओल्ड गोवा एकलो भुरगो आहा, पेंजीम सात जाण भुरगे आहाय, पेरणे एकलो भुरगो आहा, पोरवरी तीग जाण भुरगे आहाय, सांकाली एकलो भुरगो आहा, सांतस्तेव चार जाण आहाय आनी तिवी एकलो आहा. हे 27 नॉर्थ गोवा जाले. आतां आमगे सावथाक बाणाले दोग जाण भुरगे आहाय, काणकोण दोग जाण भुरगे आहाय, कांसाले एकलो भुरगो आहा, कार्मोना आमगे एकलो भुरगो आहा, कावेलोसी एकलो भुरगो आहा, चांदोर एकलो भुरगो आहा, कोलवा एकलो भुरगो आहा, कोर्ताली दोग जाण भुरगे आहाय, कुरचोरे तीग जाण भुरगे आहाय, माजोर्डा दोग जाण भुरगे आहाय, मारगांव फातोर्डा कंबायन कोन 15 भुरगे आहाय, नावेली चौग जाण भुरगे आहाय, नुवे तीग जाण भुरगे आहाय, पोंडा दोग जाण भुरगे आहाय, केपें सात जाण आहाय, राय कुर्तोरी राय एकलो आनी कुर्तोरी एकलो, टोटल दोग जाण आहाय, तेलावली एकलो आहा, सांकवाल दोग जाण आहाय, सांगे दोग जाण आहाय, वार्का आमगे तीग जाण आहाय, वास्को सात जाण आहाय आनी वेली एकलो आहा आनी वेर्ना एकलो आहा. हे टोटल 66. सो हे टोटल 93 भुरगे आज कार्निकाचे आहाय आनी ते येयल्ले म्हाका दिसता मार्चा 12 तारखेक कितें येयल्ले ते. इतले कॉन्स्टिट्युएन्सीतले इतले गांवचे ते भुरगे आहाय आनी तुमकां जरी तरी आज जरी तरी तांकां सेफली जर तर गोंय हाडपा जायना जाल्यार आम आनी आनी हें कांय एक्सपेक्ट करपा नाय, कांय एक्सपेक्ट कोनाय, तुमकडे कांय एक्सपेक्ट करपा नाय आनी आमकडे म्हाका दिसता आनी भुरग्यांनी आमचे कांय विस्वास दवरपा नाय, कित्याक टोटल आतां 158 बॉयज आहाय. ग्रीन कॉरिडोर कोराय हाडाय तांकां तिंगांनी बोमोय, तिंगांनी हॉटलां दवरपा मेथये जायना काय. Put the request to the Chief Minister of Maharashtra, DG शिपिंगाक स्ट्रॉंगली सांगाय. सगळे आतां कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमगे भुरग्यांक ती नांव तुमी जाणाय कितें नांव जाय. ही नांवां भुरग्यांक गेली कार्निकाची. ऑलरेडी हांवें चीफ मिनिस्टराक ऑफिसांतूय मेलूय केलो आहा, प्रिंट आवट काडून थिंग तांकां डिस्कसूय केलो आहा. 10 दीस जाले. So please, this is a request, please. Listen and read our emails. Mail धाडाय ते वाचाय, सजेशन दिताय ते कोराय. आतां फाल्यां एक दीस उरला, हे 158 गोंयकार भुरग्यांक पोतून हाराय. Thank you.